माणसाच्या तोंड्या मुझ्या न मान तुका बरवस आमच्या माय मोयनाचे दुलो प्राणी चरणा तुझ्या लागता माये माय मोयनाचे दुलो प्राणी चरणा तुझ्या लागता माये. मोगच्चानो आमच्या देशांतल्या सर याजका पसत आनी धार्मिका पसत आमी मागया. ये जेजू राख सांबाळ आनी भाग्यवंत कर तुज्या याजकांक. सांबाळ तांकां भुरग्यां पसत तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्टते. सांबाळ तांकां तरणाट्या पसत तांकां वाट दाखोवंक आनी बुधबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टातल्यांचो बुजवणदार, निराधाऱ्यांचे बाप ते देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांचे निमाणे घडये बावत्तासो आनी बरवसाचो दैवीक उजवाड तांचे मरिपात येजे देखून राख तांकां. संवसारांत तुज्या पवित्र सभेचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या भाग्यवंत बापाक सांबाळ आनी बुजय. ताची जिणी आपल्या भुरग्यांच्या अनपकारापणा वरवीं दुखाबरी जाल्या. ताच्या दुस्माना जावन ताका निवार. तुजी पवित्र सभा नाश जावची ना आनी तुजें याजकपण शाश्वत म्हण आमी जाणाव आनी तीर पातयेताव. तुर्तान तर येवन दी तुजें राज ह्या संवसारांत जात समेस्तांचो जैतवंत राय. पूण दी म्हाका करपा हांवें भावार्थाच्या स्पिरितान आनी खालतेपणान म्हजे आत्मीक गवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हणून लेखोवंक आनी खुशेन तांची शिकोवण आयकोवंक. ये जेजू दी आमकां उर्बेस्त आनी भाग्यवंत याजक. आमेन. सत्मंतान देवा सर्वपदार बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रस्त्यार आणि येशू ख्रिस्ताक त्याच्या एकल्याच आमच्या समियात जो पवित्र संभाळलो अवघड मरेतान जन्मलो पोंच काल ताणे बसले ताका पुरसा जडलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जिवंत जालो सरकार चडलो सर्वपदार देवाच्या उजवाडार बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मुसळ करतालो सत्मंता पवित्रज्ञान कॅथोलिक परिसरे भक्तांचो एकता फरकांचे भक्षणे कुडीचे शिवणपण सत्याचे जिवीत. आमेन. आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण दया आमकां देवा. मन बरी कृपेन बुरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदी पावट तुज्यो सिकेन जिजो. भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदी पावट तुज्यो सिकेन जिजो. भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बुरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदी पावट तुज्यो सिकेन जिजो. भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वथा. आमेन. संतोषो मिस्टेर पयलो मिस्टेर मोरयेक बडवो खबर दिता. ह्या खणा वेळार आमी मागया दुखी सायबीन वारडो उडपी हाच्या याजका आनी धार्मीक भावा भयणी पसत.
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्व जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बुसयता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये दाबाचे माय, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये दाबाचे माय, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. निमान मरी कृपेन भरले सुमतीचे संगाता स्त्रेम तेर सदैव आनी सदैव फळ जुगुस्तीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशा आदी तशा आतां आनी सदां सर्वथा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमचे बदकां आमकां बक्षी, यमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोने सत्म्याक चड कर, तुज्या काकुतीची सर्दी गज असल्यान सरकार पळय. संतोषाचो मिस्टेर दुसरो मिस्टेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. ह्या खणा वेळार आमी मागया सा आंद्रू वारडो कल्याणपूर हांच्या याजका आनी धार्मीक भावा भयणी पासत. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जियो खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ जे कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां मोक्षी ह्या मुखाराच्या उज्यांतले आमकां निवार समेसत्म्या सडकन तुजे काकुतीची चड अधिक गरज असल्यांक सरकार वनपाय. तिसरो मिस्टेर बेतलेमा शहरांत जेजू जल्मता. ह्या कणा वेळार आमी मागया सांजुसे वारडो कुंदापूर हाच्या याचका आनी धार्मीक भावा भयणी पासून. आमच्या पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझे कुशी सगार जाता तशी सुमसरान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बुशितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ चुगुशचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां मोक्षी ह्या मुखाराच्या उज्यांतले आमकां निवार समेसत्म्या सडकन तुजे काकुतीची चड गरज असल्या सरकार वनपाय. संतोषो मिस्तेर चवथो मिस्तेर मोरी बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयता. ह्या कणा वेळार आमी मागया सा बार्तलोमे वारडो शिरवा हांच्या याचका आनी धार्मीक भावा भयणी पासून. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझे कुशी सर्गत जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बुशितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैव पावळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले तुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव पावळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले तुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव पावळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले तुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव पावळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले तुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव पावळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले तुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव पावळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची बदकां आमकां बक्षीस नेमपणाच्या उज्यांतले आमकां निवार सुमे सत्म्याक चडकन तुज्या बापूची तुज्या सरकार व्हरपाय. 500 मिस्टेर सुखुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. ह्या खणा वेळार आमी मागया सा फिलीप वारडो खारकड हाच्या याजका आनी धार्मीक भावा भयणी पासून. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुपेऱ्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळ्यान पडोवंक नाका पूण वेगळ्या आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सूम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सदैव फॉर कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची बदकां आमकां बक्षीस नेमपणाच्या उज्यांतले आमकां निवार सुमे सत्म्याक सरकार तुजे बापूटीचे सरकार व्हरपाय. नमाराणी काबुटीचे माय नमनमच्या देव अमृतां तुका भरशा कामी उलमतां परदेशी देवीची बाळकां ह्या तुमच्या कोणाक दसतां आस्कार उस्कार सन्न मायतकार उदार करता तर तूं आमचे सगळे तेजे कापुडीचे दोळे आमचे वयर पडटी आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैव फळ जेजू आमकां दाखय. हे दाळी नेमाकाळी जेजू आमकां मरिये भगवंती देवाची माय आमकां विनंती कर. क्रिस्ताच्या वसण्याक आमी पावसून खातीर
सोम्या काकळूत आमची कर, क्रिस्ता काकळूत आमची कर, सोम्या काकळूत आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा, देवा पुता संसाराच्या तारोका, देवा पवित्रत्म्या, सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, भाग्यवंती मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये, भाग्यवंती औंकवारींचे औंकवारी, क्रिस्ताचे माये, पवित्र सभेचे माये, काकुलतीचे माये, देव कृपेचे माये, भरवशाचे माये, भोव नितळी माये, भोव निष्कळवंती माये, कत नातलेले माये, आपुट माये, मोगा पात्र माये, विचित्र माये, सुबुदिनी माये, रसनाराचे माये, सोडवणदाराचे माये, भोवशानी औंकवारी, माना पात्र औंकवारी, परगटोंक फावो जाल्ले औंकवारी, पोद्वेदार औंकवारी, दयाळी औंकवारी, विश्वासी औंकवारी, नीतीच्या आरशा, सानवायच्या सिंहासना, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आत्मीक फलंगाना, मान फावो जाल्ल्या फलंगाना, भक्तीच्या अपरिमीत फलंगाना, गुप्त गुलोबा, दाविदाच्या बुर्जा, दाड्याच्या बुर्जा, सुवर्णाच्या मंदिरा, सोल्याच्या आर्का, सर्गींच्या दरवाट्या, फांत्याफाराच्या नखेत्रा, पिडेस्तांचे भलायके, पातक्यांच्या आश्रया, तळांतरकारांचे शेकाये, दुखेस्तांचे बुजवाने, क्रिस्तावांच्या आदारा, बोडव्यांचे राणये, पात्रियार्कांचे राणये, प्रवादींचे राणये, आपोस्तलांचे राणये, मार्तिरांचे राणये, कॉन्फेसरांचे राणये, औंकवारींचे राणये, सुमेस्त भक्तांचे राणये, सैंबाच्या कतावीन गरबी सांबावले राणये, सर्गीं घेतले राणये, भोव पवित्र रोजारीचे राणये, कुटुंबाचे राणये, समाधानाचे राणये, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. सायकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येताव, आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो वेपार वो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी औंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासोत विनाती कर. प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिनिये, मोरना आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचें बाचावेचें इनाम आमकां जोडून दवरलां. भाग्यवंत औंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजरीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसायिल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परततांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. पाप सैबाच्या येदा पसतू मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू.
भगवंती मरिये देवाचे माई आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसो आदी जसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. कोरोना ह्या पिडेंत वळवळच्या लोकांक बरी भलायकी मेळच्या पसत तशेंच ही पिडा संवसारांतल्यान बेगीन नापयस जावचे पसत आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसो आदी जसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. सरल्या समेस्त भावा भयणींच्या आत्म्याक ससनाचो विशो मेळोवन दी म्हणून मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसो आदी जसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ससनाचो विशव दी तांकां येसमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकूं दी आनी समाधानान ती विशव घेवन दीत. आमेन. मुझे मुगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे हांव तुजें नेणटुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें. मोरये मुझे मुगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे हांव तुजें नेणटुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें. मोरये म्हज्या मुगाळी माये दिसपट्ट्या ह्या म्हज्या जिवनान आदार तुजो नासता ह्या संवसारान नाही कांयच हांव मोरे म्हज्या वावरान उजवाडांनी स्नान लाबूय शिकपान. दिसपट्ट्या ह्या म्हज्या जिवनान आदार तुजो नासता ह्या संवसारान नाही कांयच हांव मोरे म्हज्या वावरान उजवाडांनी स्नान लाबूय शिकपान. मोरये म्हजे मुगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे हांव तुजें नेणटुलें
माय तू जाली बळका जेजूची गोपान केतना तुझ्या म्हाका वेंगशी ल्हान ल्हान पदकां म्हजी बक्षी आवय पवित तू सर्गींची माय तू जाली बळका जेजूची गोपान केतना तुझ्या म्हाका वेंगशी ल्हान ल्हान पदकां म्हजी बक्षी मोरये म्हजे मोगाळी माये बेसांव दिसर्गींचे हांव तुजें नेणटुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें मोरये म्हजे मोगाळी माये बेसांव दिसर्गींचे हांव तुजें नेणटुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें मोरये म्हज्या मोगाळी माये बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.